वेल आमी आसा दिवार आनी दिवार आयलँडाचेर ह्या दिसांनी खूब चर्चा जाता बोंदेरां फेस्टिवलाची. बोंदेरां फेस्टिवल म्हणल्यार तेंचें नेवें फेस्ताचें आसता आनी सद्याक ह्या सगळे बोंदेरां तशें नेवें फेस्ताचेर उलोवपाक आमच्या मदें 3 जाण दिवाडकार आसा जे तांकां एक CSK म्हणटा. तशेंच बोंदेरांचे हितून खूब वावुरता तितूंतले म्हणटा पळय ते पळय आमच्या फुड्यान केविन आसा, क्लॅरन्स बाब आसा आनी सावियो आसा. फर्स्ट ऑफ ऑल वेलकम तुमकां, येवकार तुमकां. आनी क्लॅरन्स बाब, आमी जाणा इतलीं वर्सां बोंदेरां तुमी जिवीत दवरलेलें आसा, बोंदेरांक लागून तुमी त्रास काडटा. हे फावट कितें डिफरंट आसतलें बोंदेरां? सो मेनली ह्या वर्सा आमची 40 इयर्स सेलिब्रेशन आसता बोंदेरांची. बोंदेरां इतली वर्सांसान चल्लेली आहा. बोंदेरां कोमनिदानीन कॉमेस केल्ली टू सिग्निफाय कोणसाचें फेस्त लायक यू आय सेड. आनी बोंदेरां ह्याच शिमेरसान कॉमेस जाल्लें. ह्या शिमेर बेसिकली नायले आनी गोलतीं हे 2 कोमनिदादी बोंदेरां आपणाची सेलिब्रेट करतालीं. मागीर 1983 वर्सा कोमनिदादी कडेन जायंक ना जालें तेन्ना आमच्या क्लबान पियादाद यूथ असोसिएशन PYN टेक ओवर केल्लें. आनी ह्या वर्सा आमकां 40 वर्सां जाता की आमी बोंदेरां सेलिब्रेट करता एज PY एज द यूथ असोसिएशन ऑफ दिवार. सो मेन थिंग इज आमचे फ्लोट्स आहा, कलरफूल फ्लोट्स. सो वॉर्ड आहा आमचे डिपिक्टिंग अमेझींग कलरफूल फ्लोट्स. आमचो फ्लॅग मार्च आहा विथ ट्रेडिशनल ब्रास बँड. प्लस फॉर द एंटायर गोवा टू पार्टिसिपेट इन द फेस्टिवल वी हॅव अ सिनियर एंड ज्युनियर लेवल all Goa fancy dress competition followed by live entertainment and artists that are going to entertain the crowd in the evening. Okay. सावे बाब, तुम्ही ह्या वर्साचे प्रेसिडेंटूय आसा. बोंदेरां ह्या हितून एकठांय करून घडोवन हाडपाक तितलें इजी न्हू. सो हाव हॅज बीन द प्रिपरेशन आनी कितली तयारी तुमची ऑलमोस्ट कन्फर्म जालेली आसा? So I think like over the years now we are celebrating 40 years of Bondera festival, and to be 40 year celebration, it's not a very easy task. It requires a lot of monetary support from the government, from private entities also. So last 2 months my committee and various other members have been going to different like our government of tourism, art and culture, our local MLA also for support, and also various other private entities who have been supporting us. So it takes around 1.5 months for us to gear up for this festival, for the monetary aspect of it. केविन बाबा, आमी जाणा लास्ट 2 years बॅक तुमी प्रेसिडेंट आशिल्ले. तुमी लागच्यानूय जाणा बोंदेरां कशी तयारी करपाक जाय पळय ती. सो तुमी सांगा हेजेर कितली उत्साह आसता दिवाडकारांचे मदें? आमकां दिवाडकारांक बोंदेरां म्हणजे इट्स अ व्हेरी बिग प्रायड. And we as a young members of the club, we would like to thank all the ex-presidents who have started PY. सगळ्यांनी आमकां आयज पासून 40 वर्सां दवरपाक ही बोंदेरां इज नॉट अ इजी टास्क. स्पेशली आवर वॉर्ड्स फॉर पार्टिसिपेटींग एवरी इयर. भुरगे येता, भुरगे वेता, पुणी आमचे गांवान कोण उरल्या पळय तांणी हें दवरपाक ट्रेडिशन इज अ व्हेरी बिग थिंग. एंड एज अ कमिटी वी वूड लायक टू थँक एवरी वन who has been supportive to all of us. हे फावट तुमच्यानी कोणानी सांगूं जाता हे फावट समथींग डिफरंट कितें आसतलें? समथींग डिफरंट म्हणजे एवरी इयर आमी पळय आतां आमचेच ते दीस डिस्कशन जाल्लें की आमी आतां 40 वर्सां इतले फ्लोट करता. एवरी इयर 100 फ्लोट आसता. आतां 40 वर्सां 100 फ्लोट दॅट इज इक्वल टू अराउंड 240 डिफरंट फ्लोट्स. आनी एवरी इयर in spite of doing 240 different floats, every year you get to see something unbelievable, unseen, unique, that is signifying something unique in Goa. Last time first prize winning float was Girond. आमच्यो गिरणी काबार जाता, आमचे ट्रेडिशनल ऑक्युपेशन्स काबार जाता, आमचे ट्रेडिशनल गेमी काबार जाता. सो आमचे खूब हा गोंयकाराचे की आमकां दाखोवंक शकता, आमी अवेरनेस करूंक शकता. आनी ह्या एका दिसाच्या फेस्टिवलान आमी खूब केलां आनी करीत रावतले म्हणून ते आतां 40 वर्सां पावलां. ओन्ली बिकॉज ऑफ द डेडिकेशन एंड द लव दॅट द दिवार पीपल एंड द पीपल ऑफ गोवा शो टुवर्ड्स दिस फेस्टिवल. So basically we would like to thank the tourism department and the support they have been providing us. This year also they have promised us to increase the fund, so which is a great benefit for our association. Also art and culture has been supporting us. So as a
I mean, we would like them to give us more support because our association is only becoming bigger and our festival is becoming bigger. So my request, humble request to the government of Goa and tourism and art and culture and Honorable MLA to support us fully and unconditionally to make, because this is the only essence of our Goan traditional festival which is in Goa, which we are celebrating and which we are doing our best to put it forward to Goa. And also there are three major reasons our festival is big. One is because of our committee, the last 40 years, all the past committees which has kept the festival together. Second is the villagers who has kept the festival alive. And the thirdly is the support from different entities, government and our well-wishers who have supported the festival. कालजांतान सगळ्या दिवाडकाराच्या नावान आमी कमिटी मेंबर आणि दिवाडकार सगळ्यांक तुमकां आमंत्रण दिता 24 तारखेर आमच्या बोंदेरांक येवचें आणि सगळ्यांनी एन्जॉय करचें आणि सगळ्यांक तुमकां आमी रावतले. विवा बोंदेरा, विवा पिवाय.